सी उडयले मरे 2-3 बिल्डिंग उडयल्या न्ही. तुम्ही फक्त काढता आणि म्हाका रेस्पॉन्सिबल करता. ना, बिल्डिंग म्हणजे बापायची न्ही, बिल्डिंग गव्हर्नमेंटाची न्ही, जागो म्हजो न्ही, जागोय गव्हर्नमेंटाचो न्ही. सारखें एक्सेप्ट करता तुम्ही पडत्या पेपरांनी बातम्या घालता. आमदार काय करना, आमदार करना. आमदारान कितें करपाचें? म्हजे कडेन बिल्डिंग विकती घेवपाक पयशे ना. तुम्ही जर म्हाका पयशे दिता जाल्यार ती बिल्डिंग हांव विकती घेता आनी रिकन्स्ट्रक्ट करता. तूं प्रत्येक खेपे हाच्या अर्धा प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी. किती बिल्डिंग हाच्या दोन भाटकार तूं तो भाड्या आहा, हो भाड्या आहा, तो भाड्या आहा. हे भाड्यान 50 रुपया 100 रुपये दिता पयलींचे. तू रावता केन्ना काय बिल्डिंग पडल्यार पुरो म्हणून तूं काय करता? मडगांव कमर्शियल हब हा लोक सगळे लोक मडगांव येता. मडगांव लोकांक हे मार्केटां ही बिल्डिंग आहा पळय ज्यो बिल्डिंग्यो सामक्यो डिलेबिलेटेड कंडिशनां आशिल्ल्यो त्यो आयडेंटिफाय केल्यो. थोडो पार्ट तुका पेडा कडलो पार्ट आनी उडयलो. तुम्ही पळयला आसत पडपाक शकतालो तो उडयलो. थंय आतां तांकां सांगलां एक फेन्सिंग कर परमनंट सो दॅट दे डोंट कम क्लोजर. आतां ताज्या फाटल्यान थंय सिनेलाच्या कडेन एक बिल्डिंग आशिल्ली. ताजे वयले पार्शन डेंजरस आशिल्ले ते पडले म्हणजे डिमॉलिश केले कॉन्ट्रॅक्टर. तूं पळयलां आसत काम चलता. सगळे एरिया बी साफ केले. अशें वेरेवर पॉसिबल वी आर डुईंग. वी हॅव सर्व नोटिसीस. कलेक्टर हॅज सर्व नोटिसीस टू द ओनर ऑल्सो की बाबा तुम्ही ते मोडा डिमॉलिश करा. कितें तरी तांणी सोल्युशन काडपाचें. ओनर तोंड सुद्दां दाखयना. हे येत ना अशें आसा. फाटल्या 8 दिसांत मडगांवान भरपूर पावस पडलो आणि 2 बिल्डिंगेचे पोर्शन कोसळून पडले. वी वर एक्सपेक्टिंग की मडगांवचो जो डिफेक्टर आमदार आसा आणि गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटीज टू टेक इमिजिएट एक्शन, पूण ते दिसून काय ना. वायट दिसता सामकें. पयर ताचो हांवें स्टेटमेंट आयकलो मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराचो. तातूंत ताची सामकी इनएफिशियन्सी आनी इनकॉम्पिटन्सी दिसून येता. कांयच पडून गेल्लें ना म्हूण दिसून येता. फक्त ब्लेम गेम चालू आसा. हाजेर आनी ताचेर घालप सदां भशेन. मागीर हांवें कलेक्टराचो स्टेटमेंट वाचलो आनी जी सोल्युशनां तांच्यांनी सद्याक काडल्या तातूंत एक दिसून येता की ही सगळी टेम्पररी सोल्युशनां आसा आनी सद्या पळय जो मडगांव जो लोकां भितर उजो पेटला तो कमी करपा खातीर आनी लोकांक थंड करपा खातीर ही सोल्युशनां काडल्या. हाका एक लॉंग टर्म प्लॅनिंग म्हणटा तें कांयच ना. ह्या इश्यू बद्दल हांवें खूब लोकांक कन्सल्ट केलें. हांवूय भरपूर लोकां कडल्यान एडवायस घेत आसा आनी हांव अर्बन प्लॅनर्सांक मेळ्ळो, कितल्याशा आर्किटेक्ट्सांक मेळ्ळो, इंजिनियर्सांक मेळ्ळो, आदवोगादांक मेळून तांचे थोडे एडवायस घेतले आनी ताजेर आमी एक बसून एक्शन प्लॅन तयार केला आनी आज ताजें रिप्रेझेंटेशन आमी सावथ गोवा कलेक्टराक दिलां. तातूंत आमी 5 पॉयंट मेन्शन केला. पयलो म्हणटो सगळ्यांत पयलीं हे पळय जितली अनसेफ बिल्डिंग आसा मडगांवची ताजें स्ट्रक्चरल ऑडिट जावपाक जाय. आनी हे स्ट्रक्चरल ऑडिट फक्त सर्टिफायड इंजिनियरानूच करपाक जाय. स्ट्रक्चरल इंजिनियरान आनी कोणें करून अर्थ ना. कित्याक आमकां जाय तें परमनंट सोल्युशन जाय हेजे खातीर. दुसरें तांच्यांनी कॅटेगरीज करच्यो. हाय रिस्क, मॉडरेट रिस्क आनी तातल्या तातूंत ज्यो सेफ आसा त्यो. दुसरो पॉयंट आमी सांगला की हे पळय जो हाजो रिपोर्ट जो येतलो, रिजल्ट येतलो तो तांच्यांनी रिपोर्ट घेवन जे तांचे सध्या ओनर्स आसा त्या बिल्डिंगेचे आनी टेनंटांक घेवन बसचे आनी तांकां ट्रान्सपरंट वेन सगळें सांगचें की बाबा अशें अशें आसा म्हणून प्रॉब्लम. आनी तांकां हाजेर एज्युकेट करचें. तांचे खातीर सेफ्टी आनी लिगॅलिटीज कितें आसा तें बसून पळोवचें, तांकां सांगचें. तिसरो पॉयंट आसा तो हे ज्यो पळय हाय रिस्क कॅटेगरीजान ज्यो बिल्डिंगो येता त्यो सगळ्यांत पयलीं तांच्यांनी वॅकेट करच्यो. थंयच्या लोकांक सगळे भायर काडचे आनी तांकां एक वेगळो अरेंजमेंट करून दिवचो विथ द हेल्प ऑफ लोकल बॉडीज आनी सोशल ऑर्गनायझेशन्स जी मडगांवान आसा. आनी हे मातसो प्रोसेस प्रायोरिटायज करचो आनी बेगीनच्या बेगीन ह्यो पळय ज्यो डेंजरस बिल्डिंगो ज्यो पडपाक पावल्या और केन्नाय पडपाक शकतात त्यो इमिजिएटली डेमोलिश करपाक ऑर्डर करची आनी डेमोलिश करची बाय फॉलोईंग द प्रॉपर लिगल प्रोसिजर. ताजे मागीर आमी तांकां सांगलां की एक मेडिएशन सेल फॉर्म करचें. कित्याक मॅक्झिमम प्रॉब्लम मॅक्झिमम बिल्डिंगो ज्यो अश्यो उरल्या अर्दुकुट्यो त्यो फक्त ओनर आनी टेनंट एक कॉमन हाजेर येना, डिसिजनाचेर येना म्हणून उरल्या. सो आमी तांकां सांगलां की मेडिएशन सेल एक जर केलो जाल्यार तांकां हाडून बसोवन उलोवपाक जाता आनी ताजेर एक सोल्युशन काडपाक जाता. आनी मागीर समज तांकां ते रिपेर करपाक जाय रिडेव्हलपमेंटाक वचपाक जाय आनी ताजे खातीर जितलोय टेक्निकल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह और फायनान्शियल जो हेल्प गव्हर्नमेंटा कडल्यान लागता तो तांच्यांनी तांकां मागीर दिवचो.
पूण इन कम्प्लायन्स विथ सामके लिगल अँड सेफ्टी रेग्युलेशन्स ते मातशें लक्ष तांच्यांनी दवरचें पडटलें. दुसरें, हांवें पयर आनी एक स्टेटमेंटान ज्या मडगांवच्या आमदारांक म्हळा तातूंत तो म्हणटा की समज फाल्यां कलेक्टरान ऑर्डर काडली जाल्यार मडगांवच्या म्युन्सिपालिटीच्या सेवक कापास्ताद आसतली काय म्हणून हें डॅमोलिश करपाची. पळय आमकां कोणाक कापास्ताद आसतली नासतली हें पडून गेल्लें ना. आमकां जाय तें सोल्युशन, परमनंट सोल्युशन. कित्याक हांगा मडगांवकारांच्या सेफ्टी अँड सेक्युरिटी इज अ मेजर कन्सर्न. सरकार तुमचो आसा, समज ताका कापास्ताद नाल्यार तुमी कापास्ताद दिवची आनी इमिजिएट कायदो हाडचो. हे सगळे प्रॉब्लेम जाग्यार घालपा खातीर कायदो हाडपाक टायम जाता, ऑर्डिनन्स हाडचें. कित्याक आमचो मडगांवचो आमदार ऑर्डिनन्स हाडपाक सामको एक्सपर्ट आसा. जेन्ना म्युन्सिपालिटीच्या चेअरपर्सनाचें इलेक्शन जालें ताणें एका दिसान ऑर्डिनन्स हाडलो आनी फूल वोटींग पॅटर्नूच चेंज करून घेतलें. पांचवो, आमी तांकां सांगलां की तांच्यांनी एक टास्क फोर्स दवरचो, एक टीम अपॉइंट करची जे हाजेर सगळें हें मॉनिटर करतलें. आनी इवन जे आयकनात, फाल्यां ते ओनर आसूं नाल्यार टॅनंट आसूं, समज दे डोंट कम टू अ कॉमन सोल्युशन जर ते एका एग्रीमेंटाचेर येनात जाल्यार तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी हेवी पेनल्टी मारची, नाल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जावचो ना. आमी जेन्ना हे इश्यू काडटात ते फक्त टिका करपाक काडनात, आमी हाजेर सोल्युशनय दितात. घेवपाचें न घेवपाचें तें तांचेर आसता. पूण ज्या तरेन सद्याची सोल्युशनां जी काडल्या ती पळोवन खूब वायट दिसता. ती सगळी टेम्पररी सोल्युशनां म्हणून दिसून येता, म्हणून आमी हो एक्शन प्लॅन सरकारा कडेन दिला, आज कलेक्टराक दिला. आनी हांव मागता की तांच्यांनी हो कन्सिडर करचो आनी इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करचो. तांकां जर दिसता की ही बारीक बारीक सोल्युशनां काडून जो सद्या मडगांवान भितर जो उजो पेटला, जे लोक सामके रागान आसा ते कमी करपाक सोदतले जाल्यार ते जावचें ना. हो उजो 2027 नंतर पेट्टलो. आणि वी विल मेक शुअर की मडगांवकाराची सेफ्टी अँड सेक्युरिटी इज नॉट कॉम्प्रोमाइज्ड इन एनी वे. हांव तांचे कडेन मागता की हें करपाक जर तांकां आमचो कसलोय सपोर्ट जाय पडलो, फाल्यां तो मिडिएशनाक बसोवपाक आसूं नाल्यार हें इम्प्लिमेंट करपाक आसूं, आमी तांचे खातीर सदांच आसतले बरोबर. आमकां तांकां जाय तेन्ना तांच्यांनी आपोवचें, आमी येता तांकां हेल्प करपा खातीर. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.